दर वर्सा प्रमाण अनुलेगीत शालान परिक्षेचो निकाल 92% वयर लागला. शारांतल्या शाळा परस अंदू गांवगिऱ्या वाठारांतल्या विद्यालयांची कामगिरी बरी जाल्या. विद्यालयांचे 100% निकालाचो विचार केलो जाल्यार 80% विद्यालयां गांवगिऱ्या वाठारांतली आसात. अंदू सरकारी आनी अनुदानीत मेळून 118 विद्यालयांचो निकाल 100% लागला. हातूंतली 95 विद्यालयां ही गांवगिऱ्या वाठारांतली आसा. गांवगिऱ्या वाठारांतले विद्यार्थी IIT बिट्स पिलानी सारक्या संस्थांनी प्रवेश मेळोवपाक लागल्यात. अंदूच्या धावेच्या निकालाचेर नदर मारली जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांतल्या विद्यार्थ्यांची कामगिरी तुळेन समाधानकारक जाल्या.